like, subscribe and get notified. Minister for Inland Waterways Subhash Phaldesai has disclosed that the old ferries will be available on the Ribandar-Shorao route in times of emergency. He also said that there will be different rates for the old ferries and the Ro-Ro ferries. On Tuesday there was some confusion, but on Wednesday the movement on the Ribandar-Shorao route was smooth, he explained. Phaldesai also clarified on the reason behind sinking of one ferry. ड्रॉ केलं पळय त्या रुटाचेर केल्ले आसा म्हणजे टेक्निकल हें आसा आमकां परत एक फावटी नोटिफिकेशन इफ दे आर युजिंग दी ओल्ड फेरीज देन तांचे पयलींच्यो प्रिवेलिंग रेट्स आसतल्यो अशे तरेचें नोटिफिकेशन काडपाक लागता ह्या प्रश्नाचेर हें करुया. कळ्ळें न्ही तुमकां कित्या खातीर टेक्निकली त्या रुटाचेर काडलेलो आसा तो दर लायिल्लो एज्युमिंग दॅट ओन्ली 2 फेरीज आर गुड इनफ अँड 2 फेरीज फाल्यांच्यान त्यो 2च फेरीज जाय पडटल्यो. पहिले दिसाक आज जर तुम्ही पहिले जर जायत एब्सोल्युटली एवरीथिंग वॉज मूविंग विथ 2 फेरीज आसतना तिसरी फेरी ती फेरी लागपाक पडली ना. कालच्या दिसाक जे टिकेटिंगाचो गोंधळ जालो कारण ते पॉस मशीन आशिल्ले ते पास काडपाचे लोकांनी काडले ना हाचे खातीर ती गडबड जाताली. स्कूटरवाले समोर येताले म्हणजे डिसिप्लीन नाशिल्ले कारणान कालचे हाजेर जाल्ले. पूण हाचे फुडें त्या रुटाचेर म्हाका दिसना की केन्ना इमर्जन्सी आसल्यार आनी इमर्जन्सी आसल्यार पसून जो ओल्ड फेरीज कन्वेन्शनल फेरीचेर आमी जे पयलींचे प्रिवेलिंग रेट आसा ते करतात. इन्क्वायरी रिपोर्टाचेर कितें जालें? बोर्डेले फेरीचो इन्क्वायरी रिपोर्ट करपा खातीर आमी कॅप्टन ऑफ पोर्ट्साचे दे आर दी ऑथॉरिटी कळ्ळें न्ही तांकां इन्क्वायरी करपाक लागतले. प्रिलिमिनरी आमी बजेट जजमेंट काडपाक जाय ताचेर उपाययोजना करपाक जाय जे बाकीच्या फेरीक ते घडचे न्ही हाचे खातीर आमी उपाययोजना केल्ली आसा. ओन्ली थिंग इज तो जी ऑथॉरिटी आमकां नेमून दिल्ली आसा ती कॅप्टन ऑफ पोर्ट्स आसा करपाक दिले तांचे कडेन फायल मूव केल्ली आसा आनी ती आता ती फेरी आसा ती घेतलेली आसा. ती फेरीक आमी प्रिलिमिनरी पळयलो तेन्ना त्या फेरी भितर खंय बुराक पडलो अशें लोक कितें म्हणटाले खंय सकयल्यान हें जालो होल जालो कचरो जालो तशें कांय जालें ना. ती फेरी फक्त टिल्ट जावन एक फावटी उदक दवरलें आसतना एकादवें आमचें एजम्पशन प्रिलिमिनरी जो पळय रिपोर्ट आयिल्लो आसा त्या रिपोर्टाच्या प्रमाणे जेन्ना फेरी हाय टायड आसतना भरून ती वयर उरली आनी ताच्या नंतर उदक जेन्ना देंवलें तेन्ना आमच्या कर्मचाऱ्यांनी ताजेर तितकेंच तें लूज करप आसता आनी ताका फेरीक सकयल देंवपाक दिवप आसता. ती लूज केल्ले ना जाल्ले कारणान एका सायडीन दोर लूज उरलो तो टिल्ट जाली आनी तातूंत भितर उदक उरतकच हें सकयल देंवलें. तुवें पळयलें जर जाय ते एक सायडीन वयर आशिल्लें आनी दुसरे सायडीन आशिल्लें. दीस वॉज द रिजन.